देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तां. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी पळोवंक गेल्यार सगळी पवित्र सभा आज स्थानीक जुवांवची जल्मा परब आचरण करता. खंडीत आमी स्थानीक जुवांवचेर एक दिश्ट घाल्यार ताचें सगळें जिवीत ताणें क्रिस्ताक परगट करूंक उपयोग केलें. क्रिस्ताची महिमा परगट जायचे, हर एकल्यांनी स्वताक साक्षी जायचे, पातका पाड करीचे, देवा थंय गुवाजे म्हणलं ताचो उद्देश जावन आसलो. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, त्या खातीरच तो आयिल्लो आनी त्या खातीरच तो मेलो. तो इतलें खालतो जाल्लो की, इतलें तो खालतो जालो की, तो ताच्या जुवांवच्या 3ऱ्या अध्यायान 30 वाक्यान तो सांगता, 30 वाक्यान तो सांगता, हांव हांव ल्हान जावन वचाचें, हांव ना जायचें आनी तो म्हजे मुखांतर क्रिस्त वाडत वचा जाय, वाडत वचा जाय. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, आज म्हज्या आनी तुज्या जिविता मुखांतर क्रिस्त वाडत वचोन आसा की आमी क्रिस्ताचे फाटलावदार. क्रिस्तांव म्हळ्यार क्रिस्ताचे खरे फाटलावदार, खरे साक्षीदार. हांव गॅरंटी, क्रिस्ताक कोण गॅरंटी? हांव आनी तूं गॅरंटी. हर एकल्यांक शुभ वार्ता दिवंक हांव आनी तूं गॅरंटी. क्रिस्ताक हांवें अनुभव केला गे. क्रिस्ता विशयान हांव परगट करना आसा गे. क्रिस्ताचो खरो साक्षीदार जाला गे. क्रिस्ताक हांवें पळयलां गे. पळयलां म्हळ्यार स्थानीक जुवान पळयलें. कित्याक म्हळ्यार ताचोच तूं काजीन. पूण हांवें आनी तुवें पळयलां गे. खंडीत पळोवंक जाता. कशें म्हळ्यार भावार्थाच्या दोळ्यांनी मात्र आत्मीक रितीन हे कुर्डेपण तुजे थंय आनी म्हजे थंय आसल्यार आमकां सोमयाक पळोवंक जायना. पूण जर तर भावार्था मरी फात्र आमचें आत्मीक कुर्डेपण पयस गेल्यार मात्र आमकां जेजूक पळोवंक जाता. जेजूची महिमा पळोवंक जाता. आनी जेजू थंय आसलें सगळें आनी हें स्थानीक जुवान पळयलें. कित्याक म्हळ्यार ताका गोत्ता आसलें जेजू थंय कितें आसा गे म्हळ्यार सासणीक जिवीत आसा. जेजू थंय पातकां बोगसूंची पदवी आसा. जेजू थंय पुनर्जिवनपण आसा. जेजू थंय पवित्र आत्मो आसा. जेजू जावन आसा सोडवणदार म्हजो आनी तुजो. म्हणून स्थानीक जुवांक गोत्ताले आनी तो सगळ्यांक हें परगट करूंक लागलो आनी असल्या भरवशान तो जियेलो. ह्या संवसारांत स्थान मानना. पूण सर्गार म्हाका स्थान आसा. हे जेजू क्रिस्ता मुखांतर हें म्हाका मेळ्ळां म्हणून ताका कळ्ळें. देखून ह्या संवसाराक तो लबदून रावलो ना. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, हांवें आनी तुवें आज ताची जल्म परब आचरण करतना, ताची नोवेनां करतना स्थानीक जुवांव ती चलिल्ली वाट हांव आनी तूं चलना जाल्यार आमची नोवेनां खंयच्याकय उपकारा पडनात. आमच्या मागण्या खंयच्याकय उपकारा पडना. जर त्या वाटेन हांव चलतां जाल्यार खंडीत आमचे मागणे सोमी मेस वता. आज आमी आयकत आहों, देवाचें उतर आयकत आहों, पूण त्या प्रकार चलिना. कित्याक म्हळ्यार देवाचो मोग आमकां गुर्तूना. आमी क्रिश्चन जावन आसा. पूण केदाळ आमी वर्जिनल जावचें. वर्जिनल म्हळ्यार क्रिस्ताक कोणें स्विकार केला ती. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, ताची कठिनायेची उतरां आमी पळयत कोणाची जुवांवची. कठिनायेची उतरां आतां आग्ग्याच्या पिलांनो. आग्यो म्हळ्यार कालें. तो साबल्यारी पॉयझन, आपुडल्यारी पॉयझन. तो आमकां त्या आग्याक सरी करता. तितले विखान भरले आमी. आमचें काळीज कपटी, आमचें मन कपटी जावन आसा. देखून तो तितल्या कठिनायेन सांगता थंय आसल्यांक. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, कित्याक कठिनायेन सांगता? कित्याक म्हळ्यार तुमी पातका पाड करा. क्रिस्ता थंय गुवा. मोगाच्या भाऊ भयणी, एक वाट मात्र जावन आसा पातका पाड करूंक. खरी शुभ वार्ता तुवें नियाळ करीची. खरी शुभ वार्ता मात्र तुका देवा कुशीन आपूण व्हरता. म्हळ्यार खरी शुभ वार्ता जेजू क्रिस्त जावन आसा. जेजू क्रिस्तान कितें केलां म्हूण तूं जाणा जाताना तूं फातका पाड करताय. क्रिस्ता थंय तूं गुंवताय आनी सासणीक जिविताच्या त्या भरवशान तूं मुखार चलताय. नाजाल्यार जायना. रिती-रिवाजा पाळल्यार जायना भागार. असल्या भरवशान आमी जियेताना मात्र आमी स्थानीक जुवांव बरी जेजूचे खरे फाटलावदार जाता. आमेन.